बरे त्रास जायना तुमकां? रस्त्याचे त्रास जायना? जाता मागीर कितें करतलो कोणाक सांगतलो सांगूंक काय पट्टे बिट्टे वयता आसतलो? हय मोडल्या 4 मोडल्या म्हाज्यो व्हडल्यो सटाच्यो व्हडल्या सटाची 2 मोडल्या फाडले मोडल्या 2. हांव आतां करासवाडा म्हापसा सर्वीस रोडाचेर आहा इंडस्ट्री इस्टेट आहा थंयसून आतां हो जो सर्वीस रोड येयलेलो आहा तो सकयल सिग्नला कडेन पावता. हेजो व्हिडियो आतां कित्याक करता की हो आतां रस्तो खणलेलो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान हेका आतां 1 वर्स जावन गेलें केबल घालपाक केबल घातलेलो 1 वर्सा वयर जावन गेलें हेजेर कांयच करूंक ना. हेजी आतां परिस्थिती अशी जाल्या हे जे आतां बसी येतात तांकां खूब त्रास जाता. आतां हे 4 व्हिलर 2 व्हिलर तांकांय खूब त्रास जाता. रातची हांगासर लायट पेटनासलेली कालच्यान हांगासर लायट चालू केला ताका लागून इलेक्ट्रिसिटीचे हांव देव बरें करूं म्हणटा हे सगळे कालच्यान पेट्टात म्हणजे हे रस्त्याचें आजून पर्यंत काम जावंक ना. हो रस्तो सकयल पर्यंत तेंच्यांनी खणलेलो आहा. आतां हें केन्ना करतले काय म्हणजे हें सामकें डेंजरस आहा. हेच्या पयलीं सुद्दां रस्तो होच खणून दवरलेलो तेन्ना हांवें व्हिडियो करून लास्ट ऑड मिस केलो. आतां म्हणलें कोण म्हणलें आतां रस्तो खणचो नासता पळय जाल्यार परतो रस्तो खणलेलो आहा. आनी आतां परिस्थिती अशी जाल्या पळय मदीं मातशें कितें घातलेलें हांवें जुनानूय हेजेर व्हिडियो केलेलो तेज्या पयलीं हेजेर व्हिडियो केलेलो. तेंच्यांनी स्टार्ट केलें काम तेन्ना तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें रोखडेंच आमी हें करतले म्हणून हेजेर ऑड मिस करतले म्हणजे करूंक ना. आतां परिस्थिती सारकी हांगासर आतां गंभीर जायत आहा. रातचे लोक पडटात तरी बरें एक लायटी चालू केल्यात काल त्यो. सगळ्या गोंयकारांक म्हाज्या मोगाचो नमस्कार. हांव सद्या म्हापशान आसा करासवाड्या. म्हाज्या बरोबर शेखर नायक म्हाजे फ्रेंड. आनी आज येवपाचें कारण जालें वर्सभर जालें आमी बोबा मारीत आसा करासवाड्यात आनी बरेचशे रस्त्याचे शेखर नायक म्हाजे मित्र अशे सदांच जे कितें घडटा कितें जाता तेच्या पयलीं ते दाखयतात कोणाक कितें जावचें न्हय हेच्या खातीर दाखयतात. आनी हांवें व्हिडियो केल्ले आसात. हो जो खड्डो आसा PWD जो मिनिस्टर आसा ताका दाखोवंक सोदता जे बोबो मारून आमी थकले आनी हेतून खड्ड्यान बरेचशे पडलेले आसात. रातचे तर दिसना आनी लायटी नसल्या कारणान बरेचशे इश्यू जे हांगासर जो सर्वीस रोड आसा करासवाड्याचो सर्वीस रोडाचेर इतके परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. आनी हांगासर आमी विचारलेले आसा कामगार जे आसात हांगासर न्हिसतात तांकां विचारलें हांगासर आमी कितके फावटी पडलेले आहा तेंच्यांनी उखललेले आसात म्हणटात ते. म्हणजे हांगासर लायटी ना त्या भायर हे रस्ते कालच्यान जाले म्हणटुशी आज सर्वीस रोडाचो रस्तो कालच्यान चालू जाले लायटी म्हणटुशी हांव धन्यवाद करता. म्हणटुशी हो जो रस्तो आसा तो रस्तो स्वता येवन पळयात जरा स्कुटरींतल्यान पळयात जरा PWD मिनिस्टर आसात एसीन बसून तुमचे खुर्चेर बसतात न्ही ते तुमचे काय कळना म्हणटुशी हांव रिक्वेस्ट करता जे हांगासर सर्वीस रोडांतल्यान गाडयो कशे तेंकतात आनी जे हे आसात प्रायवेट बशी जे आसात ते प्रायवेट बशीचे जे पट्ट्यो जे आसात ते दिसा दीस तेंचे मोडलेले आसतात. ते टॅक्स वगैरे भरतात. टॅक्स तुमी घेतात टॅक्स सगळ्या गाडयांचे. आतां 2 व्हिलर 4 व्हिलर सुद्दां हांगासर तेंकतात. मागीर विचार करा हो खड्डो आणखी व्हडलो जावचो वाट पळयतात कितें आं. प्रत्येक वेळा वर्स जावन गेले हे खड्ड्याक आनी कितें करपाचें आहा कितें तुमकां म्हाका ते कळना कितें करता ते करपाचें आहा ते. म्हणटुशी म्हापसा ह्या ठिकाणी आनी खंय लायटी पेटनात आनी कितें अपघात जावच्या पयलीं तुमी हांव रिक्वेस्ट करता जे कितें करपाचें तें करा बेगीन करा इतकेंच मागता हांव. धन्यवाद. देव बरें करूं. त्रास जाता रे तुमकां त्रास जाता काय म्हणटा तुमकां? हां खूब शेखर बरो म्हणटा त्रास जाता तुमकां? खूब त्रास जाता सगळें हांगासरसून सकयल मेरेन सुद्दां मदीं होते आनी एक होणको मारला थंयसर आनी अपघाती कांय कळत ना गेल्यार घट्ट जाता. व्हडलो प्रॉब्लम मेन म्हणजे सटांक मार बसता आमच्या. बरें चल बरें बरो म्हणटा. हय तुमकां कितें त्रास जाता बशीक? हां व्हड्यान काडची पडटा न्हू. हय व्हड्यान काडची पडटा त्रास जाता बॅलन्स जाता गाडी. आतां वर्स जालें आतां वर्स. हय ह्यो बशी हांगासून पडत म्हणून भंय दिसता म्हाका. हे आतां सारक्यो बँड जाता. तुमच्या बशी बँड जाता मरे तुमकां त्रास जायना हांगासर? हय त्रास जाता. आतां एका वर्सा वयर जालें. हय 1 वर्स वयर जालें.